Izaias. Sorvesporaच्या सेवकाचें पयलें गीत. Chapter 42. ओ आसा सेवक म्हजो, हांव सांबाळून दवरतां तो. हांवें विंचून काडलोलो संतोश म्हज्या काळजाचो, राष्ट्रांक खरी न्हीद हाडूंक म्हज्या आत्म्यान भरलोलो. तो बोब मारिना, आरडना, आपलो तालो रस्त्यांचेर कोणाक आयकूंक तो दिना, फुटलोली भेट मोडिना, मिनमिनती वाट पालयना, खरे नितीचो निर्णय विस्वाशीपणान दिता, खरी न्हीद प्रितुमेचेर स्थापिसर हालचो ना, चेपून चिड्डून उठचो ना, ताचे समुतीची वाट दीप झुवे पळयत आसात. ज्या देवान मोळोब रचलां आनी विस्तारून दवरलां, जाणें प्रितूम आकारल्या, वनस्पती उपजयल्या, जाणें पृथ्वेर रावतल्या सोर मनशांक जीव प्राण दिला आनी तिचेर फिरतल्या सोर प्राण्यांक जिवे केल्यात, तो सर्वेस्पोर देव सांगता, हांव सर्वेस्पोर नितीची ताळणाची सेवा करूंक तुका हांवें आपयलां. तुज्या हाताक घोट धरला तुका हांवेंच आकारला, कुड्ड्यांचे दोळे उगडूंक कैदी गुलामां जाल्ल्यांक, बोंडखणींतली सुटका दिवंक काळखे खणींत रावतल्यांक, कालोखांतली भायर काडूंक, म्हजे पोरजेचो कोरार आनी राष्ट्रांचो उजवाड तुका नेमून दवरला. हांव सर्वेस्पोर, हांव तो हांवूच. दुसरे खंयचेच रचनेक हांव म्हजी महिमा दिवचो ना, मुर्तींक म्हजो मान दिवच्या केन्नाच कबूल आसचो ना. आदलीं सगळीं भाकितां घडोवन आयलीं पळयात, नव्यो घडण्यो आतां हांव उगडाप्यो करून दितां. उजवाडा येवचे फुडेंच तुमकां त्यो जाहीर करतां. जैताचें गीत. सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात, पृथ्वेच्या शिमा थावन ताची स्तुती गावन दर्याचेर तारवार चलात तीं सगळीं आनी दर्यांत आसा तें सोगट, किनाऱ्यो आनी जुंवे आनी थंय जियेतात ती सोमेस्त. अरण्यांतलो आनी ताच्या शारांतलो ताळो चडत वचून दी. तशेंच केदार रावता त्या तंबूंतलो, शेला शारांतलो सगलो लोक संतोशान उलासूं. आनी दोंगरांचे तेंगशे थावन आरडून वाखाणून तीं सर्वेस्पराक महिमा दिवन आनी किनाऱ्यां जुंव्यांनी ताची स्तुती गाजोवन एक विरा सारको सर्वेस्पोर झूज करूंक भायर सरला, झुजाऱ्या भाशेन जळटा, ताची उर्बा तो आड्डता, झुजपाक आपूण हाक मारता, आपल्या दुस्मानां आड आपलें बोल दाखयता. पुर्वीं थावन हांव ओगोच रावलों, थंड आसलों धडपून रावलों, बालोंतेराच्यो वेण्ण्यो सोंसतले अस्तरे भाशेन पिंगतालों, खोर्शेतालों, सुस्कार घेवंक धांपेतालों. आतां पर्वतांची आनी दोंगरांची देसवाट करतलों, तांचो सगलो झाडपालो सुकोवन उडयतलों, नदींची कोत्तलों सुखी जमीन, तळयो रेबखोंडां सुकयतलों, कुड्ड्यांक तीं वळखना त्या रस्त्यान हांव चलून वतलों, अनवळखी विटांनीन तांकां वतलों, अनवळखी वाटांनीन तांकां वतलों.
तांचे मुखार काळोख आसा थंय उजवाड घालतलो आनी खोडपी जमीन बदलून सपाट जमीन करून दितलो. अशें केल्या शिवाय हांव रावचोच ना. कुड्ड्या देवांचेर विस्वास दवरतात तीं फाटीं सरतलीं. तुमी आमचे देव अशें मुद्दीक म्हणटात तीं लोजयेन भरोन तोंड पोंदाक घालतलीं. इस्रायलाचें कुड्डेपण. आरे बेऱ्यानो आयकात, आरे कुड्ड्यानो दोळे उगडून पळयात. म्हज्या सेवका इतलो कोण कुड्डो आसा काय? हांव पाठयतां त्या संदेशकारा इतलो कोण भेरो आसा काय? म्हज्या भक्ता सारको कोण कुड्डो आसत काय? सर्वेस्पराच्या सेवका सारको कोण भेरो आसत काय? तुवें जायत्यो वस्तू देखल्यात पूण तुवें तांकां लक्ष दिवंक ना. तुजे कान उक्ते आसात पूण तूं मातूय कानार घेयनाय. आपल्या दयाळ्याच्या नितीवंतपणा खातीर सर्वेस्पराक संतोश भोगता. तो आपली समूत श्रेश्ठ आनी मोहिमेवंत करूंक शकता. तरी ही एक नागोयल्ली आनी लुटलोली पोरजा. सगळींच धोलिमांनी बंद पडलोलीं. बंदखोंडींनी कैदी जाल्लीं. तांकां नागयतात पूण तांकां सोडोवपाक कोणूच ना. तांकां लुटतात पूण परतून दियात म्हणपाक कोण एकलो ना. तुमचे मदलो कोण तरी आयकतलो. फुडाराक तरी आयकूंक कोण चीट दितलो आसा. कोणें म्हूण जाकोबाक नागोवणेच्या आदीन केल्लो? कोणें इस्रायलाक लुटणारांच्या हातांत सोडलो? सर्वेस्पराचेर आमी पाtok केलें ताच्यो वाटो धरूंक आमकां मन ना जालें. ताची समूत आनी pallunk ना. आमी pallunk ना. देखुनूच खुद सर्वेस्परान अशें केलें न्हय. तांचे denvoilo आपल्या krodhacho zollto उजो आनी zhuzache tollmolle उज्या हातान ताका वेतो घातलो. तरी तो तें समजूंक ना. ताका उलपायलो तरी ताणें चीट दिवंक ना. देवाचें उतर